गीता सुबोधिनी सेशनांतू गीतेचे श्लोकाचे अर्थ सगळी प्रभुजी माताजी पुरा येऊन सांगतासची भारी लायक जाऊन सेशन चलतस आज लाभ पूर्ण जणांना घेऊ का म्हणून विनंती करता. तशींची फर्स्ट अध्याय जाऊन आता दोन्ही अध्याय सांख्य योग सुरू झाला. सांख्य योगांतू एक दुखून दात आहे. अर्जुनाक कृष्ण सांगता की तू युद्ध करना म्हणून सांगू ना, युद्ध कोर का तुगेले कर्तव्य रायदवन शिलाले म्हणून सांगून कठोर शब्दान तक्का बुद्धी सांगता. तदना अर्जुन कृष्णाक आपणाक शिष्य जाऊन स्वीकार करून मग मार्गदर्शन कोर का म्हणून कृष्णाक शरण येता. तदनंतर इकरा दुखून 30 श्लोक ताई हर प्रेस व्रजगोपी माताजीन आमका अर्थ सांगिल अस. त्याच प्रकार सुरेख कृष्ण कसं सांगता, धार्मिक तत्व मुखांतर क्षत्रिय धर्म पालने तू कोर का, अधर्म नाश कोरचे क्षत्रियाल धर्म म्हणून कृष्ण अर्जुनाक सांगता. तशींची मागीर आध्यात्मिक लेवल आरी तक ओरनो आत्म आणि शरीर अजे ज्ञान सांगता. म्हणून आमकां माताजीन सांगून दिलेलं आसा, नश्वर जावन आशिल्ले हे शरीरा खातीर शोक पावू नका. शरीर आज नाही पायी सकळांनी त्याग करचेची. अशाश्वत जावन आशिल्ले शरीर जाल्यार आत्म तशी नाही. म्हणून आत्म अविनाशी चेतन आणि सूक्ष्म रूपार आशिल्ले आत्माचे ज्ञान कृष्ण अर्जुनाक दिता. तदनंतर आत्म कर्मानुसार जावन दुसरे शरीर प्राप्ती करता म्हणून माताजीन सांगिल आसा. कृष्ण अर्जुनाक सांगता प्रकृतीचे द्वंद्व समान रीतीर घेऊ का म्हणून. देवाल भक्त शरीरा खातीर आणि शरीराक मस्त इम्पॉर्टन्स दिनचे. या विषयांतू माताजीन हिज होलीनेस राधानाथ महाराजान भक्ती तीर्थ स्वाम्यांक गेले उदाहरण दिल्लेले आसा. तांच्या शरीराक कितली नमुन्या कष्ट येईल म्हणारी जाल्यार त्यांनी ते हे कोण गेली लागून गेली. तांगेले काम तांगेले देवाल सेवा आणि त्यांनी करतशील ते ज्यांना भक्ता दिवचे उपदेश करता आशिल्लीची तशीच आम्ही आसूं का, सहन घेऊ का म्हणून माताजीन आमकां सांगले. सुखांत सहन घेऊ का म्हणून माताजीन सांगले. सुखांत सहन म्हळ्यार कसले, सुख अतिरेक जातना एक मनुष्य मस्त बुधन जावन ज्ञानी जातना ताका एक नमुन्याचे अहंकार येता. ते अहंकार येतना तो देवाक विसरता, सगळ्यांकय विसरता, कोण उपकार केला ताकाय विसरता, पुरो विसरता. अशें शनज म्हणून माताजीन सांगिल्लें आसा. हे सुख आणि दुःख आमगेले कर्माक अनुसार जावन येवचे म्हणून आमी धैर्य घेऊ का म्हणून माताजीन सांगले. हे धैर्य सहने पुरा कशी येता. रातपल जावका जाल्यार कोणाकय येना. हे येवका जाल्यार नवविध भक्ती श्रद्धे विश्वास प्रभुपादांगेले बुक वाजोवका आणि सिनियर डिवोटीसाले संघांत भितरी आम्ही असताना आमकां हे गुण हगुरगूर येता म्हणून माताजीन सांगिल्लें आसा. मागीर वेदान आत्माल विशय सांगला ते वय म्हणून आम्ही स्वीकार करू का म्हणून माताजीन सांगले. तशीच हे आत्म आणि शरीर जनन मरण चक्रा भितरी भूत असता. जन्म घेतल्यान मरण पावपाचीच, मेल्लेल्यान जन्म घेवपाचीच. हे कोणाच्यानी परिहार करू जायना म्हणून माताजीन सांगला. आम्ही कशी आमगेले पोरणे वस्त्र पुरा काण उडोवन पोरणे जातना नव घालताच की, नव यूज करता की, तशीच शरीर जर्जर जातना विंगड देह प्राप्त करून घेता आत्म. म्हणून हे चक्रा दुखून कोणाच्यानी सांग भायर वच जायना म्हणून माताजीन 30 श्लोक ताई आमकां कृष्णान अर्जुनाक दिलेले आत्मज्ञाना विषय संद करून सांगिल्लें आसा. आता आम्ही
आदी स्पीकर आंगेले हांव ಸ್ವಲ್ಪ तुमका किरू परिचय कोण दिता तुमक सगळ्यांक तांगेले गुर्त आसा केन्ना येताची आनी लायकून सगळी प्रिचींग करताची जाल्यार हांव एक सान एक नमुना तांगेले आज येवचे स्पीकर हर ग्रेस अमला भक्ती माताजी हांगेल कार्मिक नाव अश्विनी माताजी आणि हिज होलीनेस राधानाथ महाराजा लगी आणि दीक्ष घेतला 2008 आदुकुनु आणि कृष्ण भावनामृत आमी तरी आसचे हांगेल नेटिव प्लेस उडीप तशीच आसूचनी बेंगळुरांतू यंगस्टर्सांक आणि मस्त एनकरेज करची सेव करताची बाल उत्सव कोंकणी कार्यक्रमांतू जड्ज जावन सेव करताची भागवत पुराण कोंकणी कार्यक्रमांतू एंकरिंग करताची बुक डिस्ट्रीब्यूशन प्रीचिंग वैष्णवाले सेवा अशी मस्त रितीरी आणि इन्वॉल्व जावन आसची हिज ग्रेस माधव शरण प्रभुजीले धर्मपत्नी जावन आसच्यांनी आणि प्रभुजीले प्रीचिंग आमी सगळ्यांनी आयकल्यांची दोगय दंपती भागवत पुराण कोंकणी कार्यक्रमांतू एक्टिव्ह जावन पार्टिसिपेट घेताचे आता हांव माताजीक हरे कृष्ण महामंत्र म्हणून स्वागत करता हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे माताजी कसले म्हणलेले चढून जाल्यार क्षेम करू का हरे कृष्णा तुमका भागवत पुराणा दुखून तर्फे नाव स्वागत करता हरे कृष्ण जयंती माई तुम मस्त धन्यवाद आणि ह्या भागवत पुराण कोंकणी टीम आणि मुरलीधर चरण प्रभू का पुराजनक धन्यवाद हे एक सेव करचेक अवकाश दिलेलेक आणि आम्ही आता फर्स्ट प्रार्थना करूया माताजीन मंगळाचरण तवळी सांगला आम्ही सान रीतीत प्रार्थना करूया ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिन्निति नामिने नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे पुराजनक स्वागत आणि तुमका मस्त धन्यवाद तुम्ही पुराजन इतलं सिन्सियर जाऊन घेऊन प्रति दिवस येऊन ऐकत असची आमकाय त्या येऊन हंग कसने भगवद्गीता विषय वेरी उल्लोचक आमका एक ते आश आमगेल हंग पूर्ण जाता तुम्ही पुरा येऊच निमित्त तुम्ही कोणी येनी जलारी आमके ह्या सेवे करचे भाग्य समेत मेळना सो माताजी ना आता तनक भगवद्गीताचे काही तनक जला पुरा विषय सांगिलस सो आता आम्ही पळेलींची स्टार्टिंग तुलनात आम्ही पळेताना कशी अर्जुन युद्ध करना म्हणचे पळेलींचे आम्ही फर्स्ट चॅप्टरांत मागीर तो कृष्णान तो कसले युद्ध समेत करना म्हणचे तो मस्त कारण दिता हांव ह्या कारणाक हांव युद्ध करना म्हणचे सो आता कृष्ण सेकंड चॅप्टर तुलन ताका प्रत्युत्तर दितस सो ते प्रत्युत्तर तो तागेल कसं कारण असतो युद्ध करना म्हणचेक आम्ही पळेलिंचतो आता फर्स्ट तुलन 30 श्लोक तुलन तनक आम्ही पळेलिंची कसलेक तो कृष्णान प्रत्युत्तर दिलेलस तंतु मेन फर्स्ट लॉजिक म्हणताना मस्त तर एक तागेलो हक्क प्रत्युत्तर जावन स्ट्रॉंग जावन गेनु पॉइंट सांगिल कसने ते आम्ही सकड आत्मा आम्ही हे देह नाही म्हणचे
ह्या एक मस्त स्ट्रॉंग लॉजिक कृष्णानं अर्जुनाक दिलेलंस. आणि आमगेले व्रजगोपी माताजीनं आजी विषयारी लायक विवरण दिलेलंस. कशी आम्ही आत्मा जावन आसताची ह्या बॉडी नाही म्हणच विषयारी तांणी मस्त एग्जाम्पल्स आणि दिवन ताजे एक्सप्लेनेशन भारी चंद रितीरी केलेलंस. आता आम्ही आजी 31 to 37 वर्षस पळयता आसाची. ते ताजे समेत तुम्ही पुराजनानं श्लोक रिसाइट समेत केलेलंस. सो आता कृष्ण हांव म्हळाल म्हणके अर्जुनान मस्त कारण दिलेलंस हांव युद्ध करना म्हणचे. ताका प्रति उत्तर जावन हांग तुलन समेत कृष्णानं दिवचेस. ते कारण कसं दिला ताणे फर्स्ट चॅप्टरांतू 31 to 35 वर्सांतू तुम्ही मागशी गेल्यारी आता तुमगेले बुक असलं पुस्तक असलं पळयत कसन कारण दिला. एक कारण कसन म्हळारी अर्जुन सांगता हांव कसने युद्ध कोण हांका पुरा जनका मरलारी म्हाका कसन सूख असं म्हाका कसं गंमत जाता कसन एन्जॉयमेंट म्हाका मेळटा म्हणचे विषयी तो सांगता. म्हाका कसने हांगा एन्जॉयमेंट मेळना हांव युद्ध केल्यारी अथवा हांका पुरा जनकय मारलारी म्हणून. अनेक विषय कसं सांगता अशी हांव पुरा जनका मारलारी म्हाका पाप येता म्हणून सांगता अर्जुन. ताकाच हांव युद्ध करना म्हणून. सो हांचो तुलन कृष्णानं हांव तावळी म्हळाल म्हणके आम्ही आत्मा म्हणचे आणि आम्ही शरीर नाही म्हणचे विषयारी ताणे स्ट्रॉंग लॉजिक दिला. कसं लायक म्हळ्यार आम्ही आत्मा जावन आसल्यारी हांगा पुराजन कोण युद्धांत राबलेंची तांकां मारल्यार समेत तांणी मरनाची. कसं लायक तांणी शरीर नाही तांणी आत्मा म्हणचे ताणे स्ट्रॉंग पॉइंट अर्जुनाक दवरल्यार समेत अर्जुन कसं करतस ना ಒಪ್ಪತಾನ तो युद्ध कोरचक ಒಪ್ಪತಾನ. सो ताकाची कृष्ण ಸ್ವಲ್ಪ लोअर लेवल येवन ಏನು अनेके चिके ताका एक्सप्लेन करता तू युद्ध कोर का म्हणचे. सो हांगा तो चिक्के लोअर लेवल येता म्हळ्यार चिक्के लेवल उणी करता. ताण आत्ता पुरा प्रेझेंट कोण जस्ट पळया ते पुरा स्ट्रॉंग पॉइंट्स चल आत्ताच चिके ಸ್ವಲ್ಪ लो लेवल येवन अर्जुनाक सांगता नवे अर्थ जावच तशी अथवा आमगेल तसले मस्जन असताची कोणाक ते स्वधर्म म्हणचे कसं कळना त्या विषय पुरा आमक कळच खातीर समेत हांगा ह्या विषय येता. हांगा स्वधर्मम अपि चावेक्षा म्हणताची. सो हांगा स्वधर्म म्हळ्यार कसं नाही. सो हांगा स्वधर्म म्हळ्यार एक स्पेसिफिक ड्युटी आम्ही करता आसूचे कार्य जाता. सो स्वधर्म तू दोन आस एक स्पिरिच्युअल प्लॅटफॉर्मार एक मटेरियल प्लॅटफॉर्मार. स्पिरिच्युअल प्लॅटफॉर्मार कसं नाही आम्ही फर्स्ट पळयला आम्ही पुराजन कसं नाही आत्मा म्हळ्यार आम्ही या शरीर नाही आम्ही आत्मा. सो या आत्मा आम्ही पुराजन आता आत्माची कळलं. सो त्याचे आत्माचे स्वधर्म कसं नाही त्याचे स्वधर्म कसं नाही आम्ही देवाले सेवे कोरका म्हणून घेन आम्ही भक्ती कोरका म्हणचे. हे म्हाका मात्र असं तांकां मात्र असं ना पुरा जनक ह्या सृष्टींतू आशिल्ले पुरा आत्माक तांगेल स्वधर्म कसं नाही तांगेल ड्युटी कसं नाही तांणी देवाले सेवे कोरका तांणी भक्ती कोरका म्हणचे विषय. अनेक मेटेरियल प्लॅटफॉर्मार पळयताना आम्ही आता वर्ण आणि आश्रमा प्रकार आमगेल स्वधर्म कसं नाही सिंपल जावन सांगता जाल्यार आता तुम्ही कसन काम करता आसाची आता तुम्ही एक बँकांत काम करता आसचे पुरो एक सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन आसचे पुरो एक सॉफ्टवेअर कंपनीत काम करता आसचे पुरो एक टीचर जावन आसचे पुरो एक लॉयर जावन आसचे पुरो एक डॉक्टर जावन आसचे पुरो हे नाहीशी हे तुमगेले कार्य तुम्ही ह्या सृष्टींत आसका जाल्यार हे तुम्ही काम कोरका ती जाता. सो ते तुमगेले स्वधर्म जाता. आणि तुम्ही घरकड असताना तुम्ही एक थंग मस्जन बायल मनश आसाची. सो आम्ही एक धुव आणि बायल सून सो त्या रेस्पॉन्सिबिलिटी कसं नसो त्या पुरा स्वधर्मांतू येता. सो ते आमगेले स्पेसिफिक ड्युटी जावन आसता ते आम्ही कोरका आमकां ते धर्म आमगेले कसन ते ड्युटी असो ते आम्ही 100% आम्ही इन्वॉल्व जावन घेऊन कोरका तीची है. सो हांगा कृष्ण अर्जुनाक सांगतास
तुगेल स्वधर्म कसं म्हणून. अर्जुन एक योद्धा म्हळ्यार तो क्षत्रिय, तो राय तो सो तो खंय येता, तो क्षत्रिय ಅಂತ येता. सो एक क्षत्रियाले काम कसं ताणे युद्ध खोरका. सो हे 32nd समेत कृष्ण एक क्षत्रियाले काम कसं म्हणचे आणि के डिटेल जाऊन सांगचस ताई आम्ही पळयात. जाल्यार हांगा कसं सांगतास ताका तू एक क्षत्रिय जाल्लें ना अशी तुगेले ये धर्म तुगेल धर्म तू सोडूनच स्वधर्म तुगेल. सो तू आणि हंग धर्म कतीरी रिलीजियस प्रिन्सिपल कतीरी तू हंग फाईट कोरका. तू अशी धावन वच्चे नज अथवा तू हंग भिवचे नज आणि हेसिटेट करूनच म्हळ्यार तू मक्षी पाय दवरूनच तुगेल काम कसं हंग स्वधर्म एक क्षत्रियल काम कसं तू फाईट कोरका ते करी मोणगेनु हंग ह्या श्लोकान तू ताणे सांगचस. ह्या नेक्स्ट श्लोकान तू नेक्स्ट श्लोकान तू ह्या क्षत्रिय म्हळ्यार कसं म्हणचे विषय प्रभुपादन आमकां हांगा सांगिलस. म्हळ्यार एक क्षत्रिय जावन आशिल्लें तेगेले शत म्हळ्यार कोणाक दुखी करनाशे आसचे म्हळ्यार त्राय ते म्हळ्यार प्रोटेक्ट. शत म्हळ्यार दुखी जावचे, त्राय ते म्हळ्यार प्रोटेक्ट करचे. सो कोणाक दुखी जायनाशी प्रोटेक्ट करचे. सो तो राय जाल्या निमित्त तेगेले राज्य बांधू कोणाकय ताणे प्रोटेक्शन दिवका, कोणाकय कसं जायनाशी पळोवका. सो ते एक पार्ट. आणि ताणे कशी प्रोटेक्ट करूं सो तेदन ताणे वॉयलन्स अहिंसे हंतू घेवका जाता. कसल कतीरी ते लॉर्ड ऑन ऑर्डर म्हळ्यार कसं हे जायन अशी पळोवन घेवका जाल्यार ताणे ते अहिंसे करका. सो एक क्षत्रियाले हंग अहिंसे करचे म्हळ्यार युद्ध करचे ताणे एक शत्रू काडकतीची एक कत्तिकी कसं एक काडकतीची ते एद्रा आसिल जन लोटू फाईट करचे. सो ते तेगेले ड्युटी अंडर येता. तशीची कोणी विंगड राय असताची त्यांनी येऊन हागेल राज्यांतू अधिकार चलसुचे पळयताची ಅಥವಾ हांका हार्म करचे पळयताची तशी तादना ताण विंगड राज्या लोटू समेत युद्ध कोरका जाता. सो हे पुरा एक क्षत्रियाल असता आणि ताण चंद कोणगेनु एक राज्य चलोक तेवे कंच अज्जेरी धर्मा प्रकार चलोक. सो हंग मेन कसं ताणे शत्रू काडकतीची हंग हाव हिंसे करनाशी बेसता मग जायना युद्ध करना म्हळ्यार जायना. सो एक क्षत्रियाले हे धर्म ताणे कोरका म्हणचे तो ताका सांगून दितास ताका उडगास करतास तू कोण तू म्हणचे विषय हंग तो सांगतास. हंग अनेक नेक्स्ट श्लोकान तू कसं येत म्हळ्यार कसा विषय सांगतास म्हळ्यार एक क्षत्रियान तागेल कसं फाईट करचे करेक्ट नव. सो ते फाईट करचे ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळल तेदना ते तागेल लकीएस्ट सिच्युएशन म्हणून हांगा सांगिलस. कसं म्हळ्यार ताणे केदन युद्ध करता आणि तो ते युद्धान तू जय जाव पराजय जाव ताणात पराजय जाल्यार म्हळ्यार ते पराजय म्हळ्यार कसं म्हळ्यार तांणी एक स्टेप युद्ध करता आसतना तांणी टिल तांणी मोर्च तनक तांणी युद्ध कोरका. तशी ताण मेल्ले म्हळ्यार तो हेवनली प्लॅनेट्साक वता. तो विन्न जाल्यार ताका किंगडम मेळटा. सो दोन्ही हंतूय तुका लॉस ना म्हणच विषय तो हांगा सांगतास. आणि ह्या विषयाची हांगा प्रभुपादन प्रत्येकले स्वधर्मा विषय सांगता असताना हांगा आणि अहिंसे विषयी सांगता असताना हांगा आम्ही शत्रू उठवून घेणू एक धर्मा प्रकार आम्ही युद्ध करताना ते अहिंसे जायना म्हणचे विषय सांगतास. अनेक विषयांक प्रभुपाद अनेक पाठ कसन हाडतास म्हळ्यार आम्ही आता मस्त कडे आता पुढ समेत ऐकूनच का हे अनिमल सॅक्रिफायसा विषय हे ಕೆಲವು ಕಡೆನ पुढच्या कालांत केलेलं हक्क आता ते ಸ್ವಲ್ಪ चुकी लेक्चर्स जाल्यार पुढच्या कालांत कसं जात असेल म्हळ्यार आता सपोज तुम्ही राजसूय यज्ञ विषय पुरा ऐकूनच का ते यज्ञांतू त्यांनी गॉड एक ते सॅक्रिफाईस करताच ते राजसूय यज्ञांतू. सो हंग ते राजसूय यज्ञ करचे कसं लेक पुरा राज्य काही चांग जावचे एक आणि ते गॉड कंचे म्हळ्यार हॉर्स सॅक्रिफाईस करताना त्या हॉर्स सॅक्रिफाईस केलेलं तेदना ते हॉर्साक समेत इमिडिएटली ते यज्ञ केलेलं तेदना त्या हॉर्साक नेक्स्ट लाईफ ह्युमन लाईफ मेळटा. ऍक्च्युअली पळयतना ते एव्होल्युशन ऑफ लाईफ अंतू
हॉर्सा तंक अथवा कंचे एनिमल लाईफ तंक त्यांनी एक स्टेप बाय स्टेप एक आता एक मजर जावन असेल अनेक कंचकी एनिमल जावता अनेक कंचकी लिव्हिंग एंटिटी जावन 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 ते स्टेजार येवन मागीर ह्युमन लाईफ मेळचे सीदा ह्युमन लाईफ तंक मेळना तशी सुलभेरी सो जलरी हे राजसूय यज्ञांतू ते हॉर्स सॅक्रिफाईस केलेल समेत ते हॉर्साकय बेनिफिट राजसूय यज्ञ केलेल्यांक बेनिफिट आणि ते ब्राह्मण कोण ते यज्ञ करतास तो तिथलं प्युरिटी लेवलरी आणि ते मंत्र समेत तिथलं स्ट्रॉंगली तो करतास म्हळ्यार ते हॉर्साक ह्युमन लाईफ मेळचे आसिले आता कालांतू सो ते यज्ञांत केलेल तेदना ते अहिंसे जायनातय इट इज फॉर द बेनिफिट जाता आणि आता कालांत आम्ही ते एनिमल सॅक्रिफाईस करूक गेल्यारी कोणी त्या लेवलार नाची ते कंचे एनिमल सॅक्रिफाईस केलेल तक इमिडिएटली ह्युमन लाईफ हाडच तितले कोणाक शक्ती समेत ना तितले कोणी प्यूर लेवलर समेत ना ते मंत्र उच्चारण आणि कोण ಏನ್ कोर्स तशी आता कालांतू चलना तश्चावनु या एनिमल किलिंग आता हंतू इट इज म्हळ्यार ते कोरू नजे म्हणून सांगताची पुढच्या कालांतू कंच लेवलर करतासच ते आम्ही हंग अर्थ कोण घेवक ते नॉन व्हायलेन्स विषयारी ह्या पाठ हंग येता अनेक हंग संगील मणके सो हंग कोणी क्षत्रिय जावन असेल तागेल स्वधर्म करताना ताणे फाईट करताना मेल्लारी तो हेवनली प्लॅनेट्स आवता सो हंग 31 आणि 32 वर्सांतू कृष्ण तक्का तू युद्ध केल्लारी तुका कसा बेनिफिट असं म्हणून सांगिलस तू युद्ध केल्यारी आता तू युद्ध कर ना म्हळ्यारी तू कसं पुरा जावचे चान्सेस असं म्हणजे तो 33rd वर्सा तुला न सांगचस सो हंगा कंचे एक काम करताना आमका ताजे रिझल्ट्स असता सो ते रिझल्ट तुला आमका ते एन्जॉयमेंट येता तक्का आम्ही हंग कसं म्हणताच म्हळ्यारी सकाम कर्म म्हणून हंग सांगताची सो हंगा कृष्ण अर्जुनाक फाईट करचक सांगतास कसं लेक तो पुढे कसं म्हळालो म्हाका फाईट कोण हंग पुरा जनाक मारल्यारी म्हाका कसं एन्जॉयमेंट मेळटा म्हणून सांगिल्लस फर्स्ट चॅप्टरांत ताणे तश जावन हांव युद्ध करना म्हाका कसं एन्जॉयमेंट मेळना म्हूण जाल्यार कृष्ण म्हणटास तुगेले ड्युटी तुगेले स्वधर्म कसं असं फाईट करचे केल्यारी तुका रियल एन्जॉयमेंट असं कशी दोन रितीरी तू विन जाल्यारी तुका तुगेल राज्य मेळटा तू पुरा राज्याक तू राय जावन असता सो तुका थंय एन्जॉयमेंट असता सेकंड तू लूज केल्यारी तू मेल्लारी ते आता तू लूज करचे म्हळ्यार तू मेल्ले म्हणून अर्थ थंय सो तू मेल्ले म्हणलेक्लारी तुका तू फाईट केला नव्हे तुगेल धर्म केला तू क्षत्रिय धर्म केला तू तश जावन तू हेवनली प्लॅनेट्साक वत्ता म्हणजे हंगा फाईट केल्यार तू कसं बेनिफिट असं म्हणून कृष्ण अर्जुनाक सांगता सांगा आणि मुखारी हे 33rd वर्सारी तुला ना 35th 36th तनक तू फाईट कर नाही जाल्यारी तुका कसन जाता म्हणचे विषय तो हांग सांगतास आता पास फर्स्ट चॅप्टरान तू अर्जुना कसं सांगता हांव हांक पुरा जनाका मारल्यारी हे युद्ध कोण हांग पुरा जनाका मारल्यारी म्हाका पाप येता म्हूण सांगता ताका हांग कृष्ण ताका प्रत्युत्तर जावन घेवन हे श्लोकान सांगतास संग्रामाम न करिष्यसी म्हूण घेवन म्हळ्यार तुगेल स्वधर्म तू कर न्ही जाल्यारी तू फाईट कर न्ही जाल्यारी तू तुगेले दोन रिझन जाता तुका एक तू तुगेल ड्युटी कसं नस तू नेग्लेक्ट केला नव्हे सो तू नेग्लेक्ट केल्या निमित्त तुका पाप येता अनेक कसं नाही तुगेले रेप्युटेशन म्हळ्यार हंग अर्जुना पुरा जनक कोण म्हूण गोतस ताका तितले कसं नाही नाव आणि तितले तो फेमस जावन असता तो तुका कसं म्हणटाची ताका तितले लायक नेम अँड फेम असता एज अपकीर्त्यता हा अपकीर्ती येता आता कितले कीर्ती असता का कितले गौरव असतं कितले पुरा जनांना आता कितले गौरव देऊन असतं तो कितले कितले हंत असं म्हळ्यारी तो आणि आता एक कसं नाही फाईट कर नशी गेल्यारी तागेल ते पुरा कीर्ती पुरावत अपकीर्ती जाता ताका सो कृष्ण ताका ताजे खातीर तू फाईट कर न्ही जाल्यार तू पापान तू गॅरंटी येता ओके तू तुगेले स्वधर्म ड्युटी तू नेग्लेक्ट केल्या निमित्त तू पापान तू गॅरंटी येता सो
आणि तुका अपकीर्ती येता म्हणचे विषय हंग सांगिलस. सो हंग कसन अर्थ कोण घेऊ का म्हळारी धर्म कसन आहे धर्मा प्रकार चल का म्हणचे विषय. आता अत सांगता नव्हे कसं नाही धर्मो रक्षिती रक्षिता म्हणून म्हळारी आम्ही धर्मा प्रकार चलरी आमका धर्म रक्षण करता म्हणून. आता आम्ही आता प्रेझेंट आम्ही आता कसं करता सची या भागवत गीता डिस्कस करता सची. सो आम्ही पुरा जन हंगा भगवत गीताचे स्टुडंट जाताचे. सो ह्या भगवत गीता स्टुडंट जलता ना आमका हंग कसन धर्म म्हणचे आम्ही पळेलारी म्हळारी दॅट इज ह्या श्लोकातुलन आमका कसन शिक्षा मेळटा म्हूण पळयतना पुरा श्लोकांतू कसने पुणी हिडन असता. सो आम्ही त्या श्लोकाचे प्रॅक्टिकली कसन असं म्हणून अर्थ कोण घेऊ. सो हंग आमगेल धर्म कसन जाता आमगेल धर्म कसन जाता आम्ही ह्या भक्ती भातारी वचुक्का आम्ही डिवोशनल प्रॅक्टिसेस करका ह्या डिवोशनल सर्विसेस कसन असते कोरका आणि देवाले केदनाय नाम स्मरण आम्ही कोरका जाता. आणि आम्ही आता ऑलरेडी स्पिरिच्युअल प्लॅटफॉर्म आरी असाची आम्ही पुराजन प्रॅक्टिस करत असाची. सो हगूर वैर्योचक पळोका आणि ह्या पूरा तत्व ह्या भगवत गीतांत आमको दिवन असूचे पुरा तत्वच नव्हे आमगेल प्रॅक्टिकली आमगेल लाईफांत अप्लाय कोण घेतलरी आम्ही वगी मुखार वचक स्पिरिच्युअल प्रॅक्टिसेस वगी मुखार वचक साध्य जाता. ह्या हंगा 33rd वर्सारी येता आणि मुखारी आम्ही 34th वर्साक वचया अकीर्तीम चापी भूतानी. आता तुका तू युद्ध कर ना म्हळारी जाल्यार तुका सिन्न येता म्हळ्यार तुका पाप येता तुका अकीर्ती येता. आता अकीर्ती येता म्हण जल्मगिरी पुराजन कसं करताची पुराजनक ताण इतले कीर्ती येवन असता पुरा येवन असता ताका पुराजनक गोतस्तो कसं पुरा केला म्हूण घेवन. सो तकितले कीर्ती येवन असता म्हळारी तो लॉर्ड शिवा असनवे शिवा लोट समेत युद्ध कोण तो विजयी जावन असता ताका एक अस्त्र समेत मेळ नसता. प्लस तो इंद्राला एक समेत ताका पुरा इंद्र मागिरी भीष्म आणि तगेल द्रोणाचार्याले तो फेवरेट स्टुडंट जावन असता. सो अशी तागेल कीर्ती कितले असता म्हळारी ते सांगचे तितले चड असता तागेल एंडलेस कीर्तीस आसा. सो पुराजनक तागेल गणते आणि गौरव तितले असता ताका. सो तितले गणते आणि गौरव असताना हंग एक युद्ध करनशी ताणे गेल्लरी पुराजन कसं उलयताची हो योद्धवे यो युद्ध करनशी भायर आयला मू कसं करतस हो शंख पुरा ऊदून जाले युद्धार पुराजन रेडी जालींची हो युद्ध करनशी भायर आयला खंयचेला मुने अर्जुन हो कसन हेडितना दक्केला म्हणून पुराजन अशी उलयताची म्हळ्यार ना कसे उलयताची पुराजनक असले विषय जाऊ का नव्हे कोणी गौरव असले कसने केल्लेल विषय कोणी उलयनाची असले कंचे एक चूकी जाल्यार कसने केल्ले म्हूण विशयूची उलोवचे चड असता. सो असले गौरव जावन आशिल्ले अर्जुनाक असले योद्धा जावन आशिल्लेंक अशी उलयल कुडले तांक ते डिसऑनर जाता. सो मर्याद वता. सो असले गौरव आशिल्ले जनाक केदन ते मर्याद वता ते मर्याद नाशी मर्याद गेलेल तेदना तांक ते मृत्यूके चड असता म्हळ्यार तांक ते इट इज वर्स देन डेथ म्हणटाची. म्हळ्यार ताका कृष्ण हांगा म्हणटा आसता अर्जुनाक पळय अशी पुराजन उलयताची तुगेले विशारी तू युद्ध कर न्ही जाल्यारी आणि तू ताका कृष्ण समेत सांगता पळय अशी मर्याद वचून आणि ह्या कोर्च बदलाक तू युद्धान तू मेल्लारी अडिना मगेल मर्याद समेत काणका म्हणचे विषय समेत हांगा तो सांगता. जाल्यारी आम्ही हांगा ताजे विषय येता. सो ताका त्याविची विषय कृष्ण सांगता आसा हांगा पुराजन तुका कसने हेडी म्हूण घेवन लायक ताचे कवर्ड पर्सन म्हणून कन्सिडर करताची. जाल्यार हांगा आमकां गोतस कसने स्टार्टिंग तुला कसं लायक अर्जुन मेन रिजन कसन सांगतास युद्ध करना म्हणून म्हाका मेगेले भाव बांधुवांक मेगेले गुरु मेगेले आज्जो पुराजनक म्हाका मारचे इश्ट ना म्हाका तांगेल वेर मोग आनी असे अटॅचमेंट आस. सो तो कसने करुणे दाखयतास ताका अनुकंप येतास हांगा तश जावन तो युद्ध करना म्हूण घेवन सांगतास.
सो तागेल इंटेंशन कसं न सांगा करेक्टस म्हळ्यार कोणी एक भक्तात असलेंक कोणाका एक करुणे येता हा नक्का हांव कशी मारचें म्हगेले भाव आनी गुरू तांणी म्हगेले गुरूक हांव कशी मारचें म्हूण हें सहज जावन तो ताका करुणे येता सांगा. सो ताकाच हांव युद्ध करना, हांव वचून भिक्षे करता, हांव विंगड कसने जाल्यार करता, हांव युद्ध करना म्हणचे सांगता. ताकाची हांगा कृष्ण कसन सांगतास म्हळ्यार तूं अशी कसने तांगेलवेर करुणे दाखोवन घे न्हू तूं युद्ध करना म्हूण सांगतास जाल्यार हें कोणी नंबतावे तुगेलें इंटेंशन लायकस वय तूं युद्ध करू नजे कोणाका मारू नजे वय तूं पुरा सांग लागतस वय तुगेलें इंटेंशन कसन आस म्हाका कळटा तांकां कळटा वय ना तूं अशी युद्धांतुल्यान भायर आयल्यारी आनी महारथीस कसने मांशेंते त्वं महारथः महारथस कोण हंगा दुर्योधन कर्ण तसल्यांग हंगा असाची तू अशी युद्धांतुल्यान भायर गेल्यारी तांणी कसन लेखताची तू भय कोण तुका भिवन गेला तू युद्ध करचेकत खंय मोरनोत की म्हूण भिवन गेला तू ताकाच तू गेला भयारी म्हूण लेखताची कोणी तू तुगेले भाव भयणी भाव बंधुवांक अथवा गुरु तांकां तुका कसने करुणे दाखोवच करुणे येतास तांगेल वेरी म्हूण लेखून तू युद्ध करनाशी गेला म्हूण कोणी लेखतावे ना सो तांणी तुका तुगेले आतां कसन पुरा तूं केलेलो आस ते पुरा हांगा नाश जाता तांणी तुका युजलेसशी पळयताची तुका इनसिग्निफिकंटशी पळयताची म्हणून कृष्ण सांगतास सो आमगेल जिवनान समेत आमी पळयताची कसने आमी खंयचे एक गुड इंटेंशनारी कोणाका कोर नासताची जाल्यार ते पर्सन आमगेले इंटेंशन पळयनाची केन्नाय कसं करताची तांणी आमगेले ऍक्शन्स पळयताची तांणी आमकां कशी जज करताची आमगेले ऍक्शन्स पळयताची अथवा आमगेले एक्सटर्नल बिहेवियर आसा तो कसो आस की ते पळोवन आमकां जज करताची कोणी आमगेले इंटेंशन अर्थ कोण घेना तुमी तुमगे लायफान हे एक्सपिरियन्स कोण आसचे पुरो सो सेम सिच्युएशनारी अर्जुन आसत तेगेले इंटेंशन कसं ही इज फिलींग कंपॅशनेट कोणाक तेगेले पुरा रिलेटिव्स आहा तांकां जाल्यार विंगड जनाक तेगेले ते इंटेंशन अर्थ जातवे ना तो भिवून गेल्लो म्हणूची हे करताची ताका क्रिटिसाइज करताची पुरा नमुन्याचे आसा ताका मुखार येता ते 36th वर्सान पुरा येता कळ्ळें सो हांगा आमी आमगेले इंटेंशन्स कोणाक कळटा कृष्णाक कशी कृष्णान 18th चॅप्टरान कसं म्हणला ईश्वरा सर्वभूतानि हृदयदेशी अर्जुन तिष्ठति म्हळ्यार कसने प्रति एक जीवात्माचे हृदयान तूं आसा तशें कृष्णाक आमगेले इंटेंशन कसं आस कळटा तशीची आमी आतां हे एक घरांत आसतना पुरा जना लोटू एक रिलेशनशीप करचेक आतां भायर आसले जना लोटू पुरा जना लोटू आमी रिलेशनशीप करचेक पुरा एफर्ट घालताची न्हय तशीची आमी हांगा कृष्णा लोटू समेत आमगेले ते रिलेशनशीप आशिल्ले आतां लॉस्ट जावन आस ते वापस रिवायव करपा वापस ते रिलेशनशीप करपा कसं लेक आमगेले इंटेंशन्स कसन म्हणू देवा मात्र कळचें हांगा सो आमी तागेलो रिलेशनशीप हांगा आमी स्ट्रॉंगर कोण घेवका आमगेले इंटेंशन्स आनी कृष्णा कळच निमित्त आमी आमगेले रिलेशनशीप हांगा लायक कोण घेवेत तेदाना आमकां प्रति एक लायफान तूं आमकां भितर तुलन शक्ती मेळटा ते उत्तर हांगा कशें आमी कसने कश्ट आयल्यारी कळटा सो आमी हे रिलेशनशीप कृष्णालो टू कशी स्ट्रॉंग करूयेत आमी केन्नाय देवाल नाव स्मरण करता आनी अशीची भगवद्गीता भागवतमातुल्यान आमी कृष्णाल विशयी कृष्णाल ग्लोरीज म्हणटा नवे ते आयकता आसका तेदान आमगेल रिलेशनशीप आमकां कृष्ण कोण म्हणचे आमकां आनी लायक रितीर अर्थ जाता आनी आमी आमगेल रिलेशनशीप कृष्णालो टू स्ट्रॉंगर हांगा आमी करूयेत सो ह्या मागीर येवया वापस सो आतां आमी पळयलें अर्जुनाक कृष्ण सांगतास कसने तू युद्ध कर न्ही जाल्यार तुका कसने कसा पुरो जाल्लें म्हूण पळयलें वापस आमी रिकॅप वचा आतां हे 36 तू कसन सांगतास अव्याची वादांश भावना म्हळ्यार कसने तुगेले एनिमीज तुका मस्त जावन अनकायंड वर्ड्स तू तुका सांगताची
आत कोणी कसं नाही एक चुकी केल्यारी पुराजन त्याची विषय उलयताची होड कोण घेणू सांगताची तुमक त्या तुमगे लाईफांत एक्सपिरियन्स जावन असचे पुरो आणि आमगेल आमची गेल समाजांत होड कोण सांगचे विषय तुम्ही पळोन असताची सो हंग पुराजन अर्जुनाक कसन कसन काम केलं हो ಹೇಳಿतो पुरा युद्ध सोडग्यांच वचन सोडला अशी पुराजन तक क्रिटिसाइज करताची चंद उत्तर उरलेनाची खै जलारी एद्रा दिसलारी तमाश करचे पुरो नवे असेल आमगे लाईफ ಅಂತ पळोन असताची सो तुम्ही अर्जुनाल सिच्युएशन कृष्ण तक प्रॅक्टिकली दाखयतास पळे तू कसं केल्यार कसं जात ता म्हणून सो तुगेले कॅपेबिलिटी तो योद्धा कंच नमुने योद्धा तो तागेल कॅपेबिलिटी वेर येत क्वेश्चन मार्क करताची हो योद्धा वैवे हो बदा तै पुरा युद्ध कोण घेऊन आईल वैवे इथलं पुरा तका कसं म्हणताची एक अवॉर्ड्स मेळल म्हणके म्हणता पळे तिथलं पुरा मेळल वैवे म्हणून पुरा क्वेश्चन करताची तागेल एबिलिटी वैरी सो ताका कृष्ण म्हणता असल पुरा उत्तर ऐकताना अशी क्रिटिसाइज करताना आणि पुरा तज्जेके दूक आणि कसने आसवे म्हणचे अर्जुनाक हंगा सांगतास सो आम्ही 33 तुलानो 36 तनक हंग पळेलारी सो फर्स्ट 31 to 32 अंतू कृष्णानो युद्ध कसले कोरका म्हणचे विषय सांगितलंस तू कसं प्रॉफिट येता म्हण पळेलिंचाम हंग लॉस कसं जाता म्हणचे हे 3 वर्षांतू आम्ही पळे येतात कसने त्याची फर्स्ट पाप जाता तुका तू फाईट कर नशी तुगेले ड्युटी नेग्लेक्ट केल्यारी तुका पाप येता त्या विषयारी हंग सांगितलंस आणि ताजे निमित्त तुका अपकीर्ती समेत येऊचस आणि त्या अपकीर्तीक तनी कशी ताका कितली कीर्ती आयला म्हळारी ताणाव म्हळल म्हणके पशुपत अस्त्र म्हणचे ताका शिवाल तुलन समेत मेळलस आणि इवन द्रोणाचार्यन ताका मस्त तशी क्रेडिट्स आणि दिलेलस इवन इंद्रान समेत कंचके आयुधान दिलेलस आणि तुम गोतस हे गांडीवा भोव असल पुरा ताका मेळलस आणि इवन द्रौपदीक तुम्ही पळलस कशी विन जालल तो त्या कसं फिशाक मारलेले कशी त्या रिफ्लेक्शनात उदका रिफ्लेक्शनात पळोवन घेऊन मारलेले सो तसले तो हायर लेवलांत तो योद्धा जावन आसिले न्हू अशी इतलं पुरा कीर्ती आईल त्यांनी अशी 1 निमिषाक एक चुकी काम केल्यारी म्हळ्यार कसं युद्ध कर अशी तुगेल रेस्पॉन्सिबिलिटी अथवा तुगेल ड्युटी कर अशी भायर येल्यारी एक चुकी केल्यारी पुरा तू कसं कीर्ती मेळला पुरा वत्ता म्हणून घेऊन कृष्ण सांगतास आणि अशी एक मर्यादा असे पुरुषाक अथवा एक गौरव असेल पुरुषाक ह्या पुरा तडसूचे जायना ते डिसऑनर येताना सो ते वर्स्ट तांक मृत्यू के वर्स्ट जावन असच्या विषयी हांग पळयला आणि पुराजन अशीची राखून बेसून असताच नव्हे कोणी असेल काम केल्ली कुळले तांक तमाश करचेक तांक डाऊन कोण पळोवचेक सो पुराजन तक तू भिवून धावून गेलेलो युद्धा तुला रण हेडी तू म्हणून तशी पुरा तमाश करताची क्रिटिसाइज करताची सो कृष्ण सांगता पळे तू हंग पुरा तू आरामेरी वचन कसं नाही भिक्षु कोण घेऊन जीवन कोरचे सुलभ म्हण लेखलावे ना तू खई गेल्यारी तू कशीच तमाश करता तू कशी जीवन करता अशी केल्यारी तकाच तू ताज बदल युद्ध कोण मेल्यारी अडना तू हे युद्ध कर अशी बैसू नका म्हणचे विषय हंग तो सांगता सो 37 तक येताना तो लास्ट फायनली कसं सांगता म्हळारी तू कसं नाही पळय हांव तू पुढे सांगला नव्हे कसं नाही तू आयदर तू बॅटल फील्डान तू मोन गेल्यारी तू हेवनली प्लॅनेट्स वता अथवा तू विन जाल्यारी तू ह्या अर्थली किंगडमाच्यान तू राय जावन घेऊन असेत तकाची अत उठ तू उठ विथ डिटर्मिनेशन तू वचून घेऊन युद्ध करी म्हूण घेऊन हंग कृष्ण सांगतास हंग आणि पुराकडे कृष्ण कसन सांगतास म्हळ्यार हंग तुगेले स्वधर्म कसन आस ते करी तुका बेनिफिट येवतास तुका एन्जॉय करूं येता म्हणचे विषय सांगतास सो एक्सपेक्टिंग द रिजल्ट सांग जाता सो ताका आमी सकाम कर्म म्हणटाची जाल्यार दिस इज ह्या पार्टांत मात्र कृष्ण ಸ್ವಲ್ಪ लोअर लेवल येवन ಏನು हे सांगतास जाल्यार मुखार वता वता कृष्ण हंगा कसने
आम्ही कसं काम करो 38 वर्ष तुला शूर जाता आम्ही कसं काम करो तर तो विक्ट्री असो तो फेल्यूर असो सक्सेस असो फेल्यूर असो अथवा लॉस असो गेन असो कसं असो कसं मिळत की ते कृष्णाला इष्ट सो आम्ही कसं काम करो ते कृष्णाल खातीर केल्ल्यारी आमकां आम्ही तदन ते कसं जाता ते कर्म येना ते कसं जाता निष्काम कर्म योगा म्हणटाची म्हळ्यार एवरीथिंग कीपिंग कृष्णा इन द सेंटर अँड डुईंग म्हणून तेतून आमकां ते काम केलेलो जे रिजल्ट वेरी अटॅचमेंट आसना सो ताका निष्काम कर्म योगा असं म्हणटाची सो ताजी विषयारी ते 38 वर्सां तुला पुरा एक्सप्लेनेशन येता हे मस्ट इम्पॉर्टंट हे निष्काम कर्मयोग आम्ही प्रॅक्टिकल लाईफ समेत आम्ही कशी कोरका म्हणून विषयी तो नेक्स्ट वर्सा तुला येता सो तुम्ही त्या क्लास मिस कर नका म्हणून हांव हांगा सांगता सो हांगा ह्या विषयारी हे 7 वर्सेस हांगा मुग्धता कसं प्रश्न असल्यारी हांव आन्सर करू पळयता थँक यू हरे कृष्ण मस्त धन्यवाद माताजी हरे कृष्ण बारला सांगेल सर कोणाके कसले प्रश्न असले ते मुगुयता तशें फुडें हांव तुमी सांगेले एक सಣ್ಣ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ समरायज करून सांगता सर ಮೂವತ್ತೊಂದಾಚೆ ಶ್ಲೋಕ ನಂತರ अर्जुनाक कृष्ण लोअर लेवलाक वरनु युद्ध कोरका म्हणून समजायता आणि स्पिरिच्युअल प्लॅटफॉर्मांतू आम्ही आत्मस जावन आसाची आत्माचे स्वधर्म देवाल सेव करचे भक्ती करचे आणि मेटेरियल प्लॅटफॉर्मांतू पळयल्यारी आमगेले ऑक्युपेशनची आमगेले स्वधर्म जावन आसा म्हणून तुम्ही सांगले माताजी तशीच गृहिणील स्वधर्म घराच काम हे आमगेली ड्युटी आता युद्ध केल्यारी कसं बेनिफिट आसा म्हाका हांव युद्ध कसले कोरका म्हणून अर्जुनान निमगे फुडली अध्याय भितर निमगेला ताका अर्जुनाक कृष्ण सांगता तू हे युद्धा भितरी तुका मेल्ल्यारी स्वर्ग मेळटा आणि तू विन्न जाल्यारी तुका राज्य मेळटा म्हणून सांगता आणि अर्जुनाले क्षत्रिय धर्म कसले युद्ध करचे ते तू कोरका म्हणून समाजाक प्रोटेक्ट कोरका जाल्यारी फायट कोरका क्षत्रियांक युद्ध करचे म्हळ्यारी तांगेले एक भाग्य जावन आसा म्हणून कृष्ण अर्जुनाक सांगता तदनंतर म्हाका कसले एन्जॉयमेंट आसा कसं मेळटा म्हणून अर्जुनान निमगीतना हेवनली बेनिफिट मेळटा म्हणून कृष्ण सांगता मागीर पाप येता म्हणून अर्जुनान सांगला नवे ताका तर सांगता की पाप येता म्हणू का तुका अपकीर्त येता निंद करताची मुखार सुनू अर्जुनान अर्जुन युद्धरंगा भितरी युद्ध सोड संकला म्हणून सांगून तुका निंदी करताची अपकीर्त येता तशी तू ते करू नका धर्मा प्रकार चोलका धर्मो रक्षता रक्षती म्हणून सांगून धर्म आम्ही रक्षण केल्यारी ते आमकां रक्षण करता म्हणून तुम्ही सांगले माताजी तशीची भक्ती मार्गारी आम्ही माताजी एक ऍड करता सांगे तुम्ही पुढचे श्लोकांतू अर्जुनान कसं सांगला म्हणल्यारी पुराजनक मारल्यारी म्हाका पाप येता म्हणून सो कृष्ण ताका प्रत्युत्तर जावन कसं सांगता म्हळ्यारी तुगेल धर्म कसं न्ही क्षत्रिय धर्म तू ते नेग्लेक्ट केल्यारी तुगेल क्षत्रिय धर्म कर नशी युद्ध कर नशी असल्यारी तुका पाप येता म्हणून तू तुगेल धर्मा प्रकार चोल घेनु युद्ध केल्यारी तुका पाप येना तू धर्म सोड घेनु तुका नेग्लेक्ट कोन तुगेल ड्युटी कसं स्वधर्म कसं ते कर नशी प्रबलारी तुका पाप 100% येता हे तक मात्र न्ही हे पुरा जनक व्हॅलिड जाता सो ते एक चुके चेंज कोन ओके ओके हरे कृष्ण माता तशी आमगेले स्वधर्मारी आम्ही आसू का म्हणून कृष्ण अर्जुनाक सांगता
आता अर्जुन कसं लाग युद्ध करना म्हणलें ताका करुणे अनुकंप सगळं दाखवून युद्ध करना म्हणून ताणें सांगला जाल्यार तो भिवन युद्ध करना म्हणून सांगना तागेलें इंटेंशन लायक आसा हें कृष्णा मात्र ಗೊತ್ತು सर कित्याक कृष्णा ಗೊತ್ತು सर कित्याक म्हळ्यार कृष्ण सकळाल हृदय आमी तरी आसा आमी मनान तूं कसं लेखला ते कृष्णाक कळटा तशें जावन आमी कृष्णा लागीं स्ट्रॉंग रिलेशन केन्नाय दवरून घेवका आनी हें करका जाल्यार आमी भागवत वाचूका नामस्मरण करका हें पुरो करून आमी कृष्णा लागीं लायक स्ट्रॉंग रिलेशन दवरून घेवका अर्जुनाक मागीर सगळी क्रिटिसायज करताची म्हणून कृष्ण ताका सांगता मागीर फायनली सांगता की तुका मेल्ल्यार स्वर्ग मेळटा गेल्ल्यार राज्य मेळटा तूं युद्ध करी म्हणून सांगता आनी कसं सांगता माताजी कसले कोणाले प्रश्न असल्यार निमगो येता माताजी लागीं आम्ही भक्ती री आम्ही दिवसू आम्ही भक्ती करता असल्यारी सिन्सियरली आणि सिरियसली आणि इंटेन्सली स्ट्रॉंगली आम्ही भक्ती करता असल्यारी आम्ही भितर तुलन स्ट्रॉंग जाताची तेदना खंयचे कष्ट येवो अथवा कोणी कसने उरलो आमकां ते स्ट्रॉंगली आम्ही फेस करचेक प्रति एक डिफिकल्टीज प्रति एक कष्ट येवो कसने असो आमकां ते फेस करचेक आमकां स्ट्रेंथ येता आणि आम्ही कसने रॉंग डिसिशन घेन तशी राइटली डिसिशन घेवचेक समेत आमकां देव प्रेरेपण करता सो आम्ही भक्ती केल्यारी आम्ही अशी मुखार वचत सो आमकां ते पुरा कशी कळटा आम्ही हे भगवद्गीता अथवा भागवतमातुलन वजिताना प्रॅक्टिकली येवच अथवा भागवतमांतू मस्त पुरा पास्ट टाइम्स येता अथवा एक भक्तात आणि कसल कष्ट पावले ते पुरा वजिताना आमकां ते पुरा रियलायझेशन्स येता सो तेदान आमगे लायफान तो आमकां केदान कष्ट येता तेदान आमकां हे पुरा उपयोग पडटा आमी आमगेल प्रॅक्टिकल लायफान तू कशी युटिलायज करूं येता म्हणचे आमी पळयत आणि भगवद्गीता म्हणचे आमकां गोतस ते आमगेले कसं म्हणटाची कसने कष्ट पडका जाल्यार तुमकां त्या सोल्युशन प्रति एक सोल्युशन भगवद्गीतान तू आसा सो आमी जस्ट ते स्क्रिटिनायझिंगली वचता गेल्यारी अर्थ कोण घेतल्यारी ते कळटा सो आमी ते भक्ती एक स्ट्रॉंगली इंटेन्सली करता तितले सांगून हांव भक्ती मार्गारी चोलका माताजी सिन्सियरली चोलका ओके थँक्यू माताजी हरे कृष्ण धन्यवाद माताजी कोणाक कसले प्रश्न की निमगो येता हरे कृष्ण माताजी ऐकतना सुलभ दिसता म्हळ्यार लायक अर्थ विजता जरा अळवडी सुचाक जीवनांत कितले कष्ट हे म्हण दिसता सान सान्ने इन्सिडेंट्स समेत आमकां ते तितले काय हे जायना म्हळ्यार ऐकतना यो वय अशी चोलका म्हण दिसता जाल्यार प्रॅक्टिकली करूंक मस्त कष्ट आसा म्हण दिसता आता प्रॅक्टिस मेक्स मॅन परफेक्ट म्हणटाच नव्हे तशीची आम्ही ह्या भक्ती चलता असल्यारी आमकां इनर स्ट्रेंथ मेळटा सो आमकां ते कसने कष्ट आयल्यार समेत आमी मुखार वचचेक सादी पाव येता तेदना सो एकू पटी युद्ध करचेक गेल्यारी जायना नव्हे म्हळ्यार तुम्ही कसने एक खंयचे एक एग्जाम बरोवक जाल्यार तुम्ही वचूका तुम्ही कष्ट पडूका पुरा करका तशीची हांगा आमगेले डेथ म्हणचे हांगा एग्जामिनेशन जावन आसता कष्ट आयल कुडले आता कसने कष्ट आयल कुडले आमकां इमिडिएटली फेस करका जाल्यार आमी ताजे प्रकार चोल नासल्यार आमकां ते कष्ट अथवा ते डेथ म्हणचे आमकां ते एग्जामिनेशना खातीर आमी वचून आसता फूड तुलन ह्या भक्ती कोर आयल्यार आमकां ते फेस करूं जाता दॅट इज म्हळ्यार एक डेथ म्हणचेच नव्हे ते मस्त कष्टाचे तुम्ही पळोवन आसचे पुरो एक कोणी मरताना एक 10 दिवस पुढे त्यांनी खंयचे नमुन्याचे सफरिंग वचून आसताची ताजे सफरिंग विंगड खंयचे येना म्हूण हांव लेखता सो
ते सफरिंग तशी गेलल तेदना आम्ही कशी तक फेस करू जाता आम्ही आमगेल भक्ती कोण येताना आमक त्या टाइम मारी कसं नाही आमगेल बॉडीली वीकनेस असचे पुरो कसं नाही असचे पुरो बट आम्ही इतलं त्यांना कोण आईले क ते देव आमक ते पावता आमक ते रक्षण करत तो आमक ते एनर्जी दिता तागेल नाव उडगस कटचे तो नामस्मरणे करचेकी आता तागेल उडगस कटचेको तो तई आमका शक्ती दिता तो हे केतन साध्य ते लास्ट मुमेंट अंतू जायना आता तुलान कोण येता असलारी मात्र साध्य हे पुरा अक्क अप्लिकेबल जाता आमगेल कंचे काम असचे पुरं तुम्ही पूड तुलाने प्लॅनिंग कोण प्रॅक्टिस कोण येता असलारी मात्र जाता फर्स्ट लास्ट मुमेंट बेसून एग्जाम वाजून घेऊन मार्क्स कळल असची बट असल एग्जाम अंतू ते साध्य ना म्हणून सांगचस तशी सो हे अट द मुमेंट आमक कष्ट म्हणून दिसचे पुरो जलरी कसन म्हणताची एक एग्जाम्पल येत नव्हे 6th चॅप्टर की भगवद्गीता अंतू एक सान स्पॅरो असता ते ताजे एक्स वचून गेनो समुद्र दडे तू दवर नसता ते समुद्र पुरा घेऊन गेनो वचून असतं ते समुद्राक येऊन गेन सांगता पळे मे गेले कसं नाही एक्स दवरलेल्या हा वांगा तू वापस दी म्हणून घेन ते समुद्र हसत तू कसं करू जात वस ते कडे म्हणून घेन सांगून पेटयता जलरी ते सान स्पॅरो एकक तो उद्दा काढचक पळयता सो ताज्यातलोन आमक साध्यस्वे करूक म्हूण दिसता आता तुम्ही म्हणाल म्हणके हे ऐकतान लायक दिसता करू साध्यस्वे कितले कष्ट म्हूण दिसता नवे म्हूण ते स्पॅरोक समेत एक समुद्रा उद्दा काढचे साध्यस्वे तुम्ही पळयलारी ना जाल्यार ताजे कसं नाही एक डिटर्मिनेशन तितलं स्ट्रॉंग अस ते डिटर्मिनेशन असू का आमका जत्ता म्हूण घेन सो ते स्पॅरोन त्या डिटर्मिनेशन तू करता आसले गरुडा देवान पळयले सो ते गरुडा देवान पळयल कुडले ताका हेल्प केले आणि समुद्र देवाक सांगले येऊन घेन तिगेल मोठे दिवन सोडी म्हूण घेन गरुडा देवान उतराक समुद्रान मोठे दिले तशी आमगेला हंतू समेत आम्ही प्रयत्न केलेला तेदना आम्ही सिन्सियरली आमगेल एफर्ट घालका नवे आमगेल एफर्ट घालल तेदना कृष्ण रेसिप्रोकेट 100% करता सो हे नंबिके हे फेथ आमक कशी येता आम्ही केदाना हे वजिताची ऐकताची विंगड भक्ता तांगेल जीवनांत कसन पुरा जाला कशी देव येऊन तांकां रक्षण केला म्हणच्या आम्ही केदान भागवता मन पुरा ऐकताची तेदान आमकां ते फेथ येता आमकां ते डिटर्मिनेशन येता आमगेल मनांत समेत ते शक्ती येता तशी आमकां खंयचे कष्ट येयले तेदान हे जात की ना की करूक प्रॅक्टिकली आमकां अप्लाय करूक जात की ना की ना आमी सिन्सियरली आमगेले एफर्ट घालका घाल अशें आमी सांगल्यार जायना आमी एफर्ट घालल तेदान ताका जावक जाल्यार कसं नस की देव वेवस्थ कोणू दिता तशे प्रकार सो तेदान आमकां ते कष्ट पुरा निवारण करूक साध्य आसा आनी आमी पुरा कष्टाक मुखार वचपाक साध्य जाता थँक्यू माता थँक्यू माताजी एक्चुअली अनेक क्वेश्चन माताजी एक्चुअली आमगे पूर्व जन्माचे आमगे कसं की कर्मा निमित्त आम्ही या जन्मान कसं की चांगी वाईट की आम्ही अनुभव करताची एक्चुअली त्या कर्म बंधना ताकून आम्ही भक्ती करून तांतून ताकून बाहेर येवचे साध्य असलं 100% लाईक वय माताजी सो आता मी त्याचे विषय तुमका तो नेक्स्ट 38 वर्षा तुलन येवचे आम्ही केदाना देवाक कीपिंग कृष्णा इन द सेंटर आम्ही पुरा काम करताची तेदाना तुम्ही भक्ती कोण यू कॅन कम आउट ऑफ दिस सायकल ऑफ बर्थ अँड डेथ आम्ही कसं की कोण असताची सो हंग निष्काम कर्मयोग त्या नेक्स्ट चॅप्टरान तुम्ही ते क्लास पुरा जन मिस करनशी ऐकायची कसं लेಕ್ಕ म्हळारी आम्ही केदन कृष्णाक सेंटर दवन घेऊन आमगे काम करता असताची सो आमकां तेदाना ते रिॲक्शन्स येना आता आम्ही कसं नाही करनशे असो आमकां त्याचे रिॲक्शन्स येता असता कर्म करता आसले निमित्त ते आमगेल पुळचे समेत पुरा येता असता सो आम्ही भक्ती करताना ते कृष्ण ते पुरा रबयता आणि आमगेल भक्ती करता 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 ते पुरा पाप पुरा कसं म्हणताची केलो पाप कशें आसता म्हळ्यार आता तुम्ही एक सीड घालल्यार इमिडिएटली झाड जायना न्हू स्वल्प काळ नंतर जाता तशीच आम्ही केलेलं कर्म पुरा केल्यावर रिजल्ट्स येवचे असता पळय ते मागीर येता आता ते आमकां ते एफेक्ट जावचे पुरो चांग जावचे पुरो त्या विशय विंगड केलो पुरा थंय थंयची कर्म पुरा कट जावन वता
सो ते कसं म्हणतात पुरा पाप भस्म नॉट्स जावन वता पुरा पाप भस्म जावन वता माता क्लियर जावन होता सो हय. तुम्ही मुखार वता वताची सो दॅट इज द पॉवर ऑफ भक्ती म्हणचे सो ते सुलभ रितीरी ह्या कलियुगान तू करचेक कशी सांगला चैतन्य महाप्रभू आमका सुलभ रितीत सांगेल कशी म्हळ्यार हे हरे कृष्ण मंत्र महामंत्र सांगून घेऊन कसं लेख म्हळ्यार देवाक आणि देवाले नामान तू कसने डिफरन्स नाम म्हणचे आमकां गोतस सो ते जवाल नाम स्मरणेन तुची कितले शक्ती असचे पोटेन्सी असो म्हणचे आमी त्या फेतान तू त्या अंतू आमी देवाल नाम स्मरणे कोरका त्या ह्या कलियुगान ते एकू पूर आमकां जलरीची आमकां प्रभुपादान इतलं पुरा क्लियरली अर्थ कोण घेवचेक भगवद्गीता भागवतम विंगड पुरा मस्त पुरा बुक्स बरयलेले आसा ते तितले पूर आमकां इतले केल्यार पूर आमकां आनी आमी अशीची श्रवणम कोण बरी आयकुनूची तुमकां गोतस परीक्षित महाराज 7 दिवस बरी आयकुनूची गेलेले आसा सो ह्या पुरा काणी आयकताना आम्ही समेत त्याची सिन्सियरिटीन तू त्याची सिरियस लेवलारी केल्यारी ह्या लाईफान तुची भक्ती कोरनु आम्ही ह्या सायकल ऑफ बर्थ अँड डेथ तुलन भायर वचेक साध्य आसा धन्यवाद माताजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. भारी ऐकून सांगले माताजी तुमका अनंत आनंद धन्यवाद. भागवत पुराण कोंकणी तर्फेन तुमका मस्त धन्यवाद सांगतेस माताजी. हरे कृष्ण. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव की जय. थैंक यू. हरे कृष्ण माताजी. ಭಾರತಿ ಪೈ ಮಾತಾಜಿ ಅನೌನ್ಸ್ಮೆಂಟ್ ಅಸ ಕೂರ್ಚುವೆ पै माताजी तुम्ही ऍक्च्युअली मुरलीधर चरण प्रभूजी आसाची असला तांगेला हा? कितें जायत माताजी. ಕೂರ್ಚುವೆ पै ಬಾಯಿ 7th ಜನವರಿ ಶನಿವಾರ ಸಂಜೆ 7:30 ಗಂಟೆಕ 2023 ನ್ಯೂ ಇಯರ್ ಆಚೆ ಸ್ಪಿರಿಚುವಲ್ resolutions वैरी टॉक दिवच्या येताची हिस ग्रेस गौर नटराज प्रभुजी हे प्रोग्राम सगळ्यांनी मिस करतील ऐकूका बार लायक जावन तांणी सांगताची तदनंतर आमगे रेग्युलर क्लास गीता सुबोधिनी सेशन सोमवार बुधवार आणि शुक्रवाराचे हे कोणी मिस करतील ऐकूका म्हणून सगळ्या लागी निमगून घेतो. आणि कसले असो माताजी ना माताजी. हरे कृष्ण. प्रभुजी नशीम प्रणाम म्हणचुवे म्हणचुवे पै माताजी. हरे कृष्ण. उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युं नमाम्यहं. श्रीनरसिंहा जय नरसिंहा जय जय नरसिंहा. प्रह्लादेश जय पद्म मुख पद्म भृंग. नमस्ते नरसिंहाय दलादलाददायिने हिरण्यकशिपोर्वक्षः शीलाटङ्कान कालये इतो नरसिंहो परतो नरसिंहो. यतो यतो यामि ततो नरसिंहो बाहि नरसिंहो हृदये नरसिंहो. नरसिंहमादिं शरणं प्रपद्ये तव करकमलवरे नका अद्भुत शृङ्गादलिता हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गा.
केशव धृता नर हरि रूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जयो नरसिंह देव जयो नरसिंह देव जयो नरसिंह देव जय नरसिंह देव जय प्रहलाद महाराज जयो प्रहलाद महाराज जयो भक्त प्रहलाद जय जय प्रभुपाद जय श्रील प्रभुपाद भक्ति विघ्न विनाशक श्री नरसिंह देव भगवान की जय भक्तराज श्री प्रहलाद महाराज की जय श्रील प्रभुपाद की जय वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण माके अवकाश दिलेल्याक मुरलीचरण प्रभुजीक मस्त धन्यवाद दिता सर आणि कोंकणी भागवत पुराणाक सगळे टीमाक धन्यवाद दिता माताजी कसले चूक जाल्यार क्षम कोरका हरे कृष्ण।